संवसारान तुमकां ते एकठांय करूं नाकात. थंय साणूस आनी कीट ते खावन इबाड कोतात आनी चोर फोडटात आनी चोरून वतात. पूण स्वर्गार तुमकां ते एकठांय करात. थंय तांचो इबाड करूंक साणूस वा कीड ना आनी ते फोडून ओडूंक चोरूय नात. कित्याक तुजो थेवो आसा थंय तुजें काळजी आसतलें. कुडीची दिवती दोळो म्हणटच तुजो दोळो निवळ आसत जाल्यार सगळी तुजी कूड उजवाडीत जातली. पूण तुजो दोळो निवळ नासत जाल्यार सगळी तुजी कूड काळोखान बुडटली. हे पासत तुजे भितर आसा तो उजवाडूच काळोख जालो जाल्यार तो काळोख केदो व्हडलो जावचो ना. बाबड्यानो, स्वर्गार तर आमी थेवे एकठांय करतले जाल्यार बऱ्यो कन्यो आमी आदारूंक जाय. कित्याक संवसारान आमी कितले एकठांय केल्या म्हणून सगळे आमी साणून घेतले. तेच परी आत्म्याचो उजवाड पावलो जाल्यार गिन्यानार पडटलो तो काळोख कितलो जायत म्हूण जावन वचो. त्या पासत आत्म्याक आमी काळोखान घालचे न्हय, पातकान रावचे न्हय. बरोबर बरें जिवीत जिवन बऱ्यो कन्यो आदारून आमी आत्म्याक उजवाडाक धरुया. ह्या वरवीं आमच्या गिन्यानार बरो उजवाड पडटलो आनी आमी सगळीं स्वर्गार पावतलीं.